आयज जुन्याची 5 तारीख वर्ल्ड एनवायरमेंट डे। देवान आमकां काय बरें एनवायरमेंट पर्यावरण दिलें। पर्यावरण जावन आसा आमचो गुंटेर। जे भाशेन सुकणीं गुंटेरांत रावतात तशीं आमी ह्या पर्यावरणांत रावता। पर्यावरण पिड्यार केलें जाल्यार आमी आमचोच फोंड उक्तो करता। जेन्ना मनीस आवयच्या पोटांतलो भायर सरता तेन्ना हें पर्यावरण मनशाक आपले वेंगीत घेता। तर पर्यावरण जावन आसा सेकंड वूम आवयचें। पूण हें सेकंड वूम आवयचें आमी तर इबाडलें जाल्यार आमीच मरण काबार जातलो। तर काय बरे आमचे दोंगर, काय बऱ्यो आमच्यो न्हंयो, आमच्यो झरी, दर्या देगो हें सगळें आमी सांबाळूंक जाय। पूण आयज आमच्या गोंयांत आमी नदर मारल्यार सरकारूय व्हडलेंशें कांयच करिना पर्यावरण राखूंक, आनी मनीसूय गोंयचे आयज असले आशेचे जाल्यात सगल्यो जमिन्यो विकून जायते फावटी भायल्या लोकांक तांणी सगळेंच काबार केलां। वयता थंयच कॉन्क्रीट जंगल्स दिश्टी पडटात। झाडां पेडां उणें जायत आसात। गोंयचो फुडार कितें काय, गोंयकारांचो फुडार कितें काय, शेतां भाटां दोंगर झरी उरतल्यो काय, आनी आमी ह्या गोंयांत एन्जॉय करूंक मेळटलें काय। आमच्या पुर्वजांनी काय बरें पर्यावरण राखलें सांबाळलें। पूण आज आमचेच विचून काडलोले निवडून काडलोले हें पर्यावरण राखचे सुवातेर निसंटण करूंक उठल्यात। तर गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, आमी हाताक हात दिवन गोंयचें कितें उरलां तें पर्यावरण राखूंक उमेदीन वावरुया। देव बरें करूं।